बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सभे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सभे आसूं. भोव मोगाळ भयणी भावांनो, देव बरो दीस तुमकां दिवं. आयज दुनियाचो दीस आयतार, नोवेनाचो 5वो दीस आनी आमचो आयच्या दिसाचो विशय. आमच्या पुर्वजांनी बागयोन सेबेस्तियावा सांगाता सैमाचो सांबाळ करतलो समुदाय करलो. आमी तशेंच करुया. सैम जावन आसा देवाचें घर, उक्ते मंदीर, देवान रचलेलो जीव थंय देवाक वाखाणली. आर्गां दीत आशिर्वाद मागत आपली सुरक्षा आनी भलायकी सोदीत जियेता. आमकां कालवेकारांक देवान भोव सुंदर सोबीत सैम दिला. जायतीं शेतां, बरीं बरीं झाडां आनी फळ गेले, न्हंयो आनी जायतीं तातूंत मासली, शितळ नितळ वारो आनी उदक. हे सगळें देवा गेलें उदार देणें तें आमच्या पुर्वजांनी बरें करून सांबाळलें आनी आमकां पासार केलें. आयज आमी तशेंच करुया. आयज नवें संबळगलेल्या देव संदेशकारांक आनी तरणाट्यांक बागयोन सेबेस्तियाचे बसोतीन जायते आशिर्वाद मागुया. म्हज्या बाबा भयणींनो, हे पवित्र रितीन पावते परी वांटून घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सोर परमेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो दुनिया विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी कळून विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून बाकीनो सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परमेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक तूं एका मनाची आनी एका काळजाची करताय. जे तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरून आमकां फावो कर आनी ह्या उर्दीर संवसारांत सर्गीच्या तोंडा तपतल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सौम्य तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो पवित्र आत्मसभेची येद राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुरगुरूंक लागले, कित्याक दिसपट्टे सेवेन तांच्या विद्वांचेर विसर पडटालो. ह्या खातीर 12 जाणांनी सगळ्या शिसांची एक जमात आपयली आनी तांकां म्हणलें, देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण वाडची सेवा आमकां बरी सबना. त्या पासत तुमी भावा भयणीनो, तुमचे मदल्या बरो मान आसलेल्या पवित्र आत्म्यान आनी जानवायेन बोल्लोल्या 7 जाणांक विचून काडात. हें काम आमी तांच्या हातांत सोंपोवचें आनी आमी सगळो आमचो वेळ मागण्या आनी देवाचें उतर परगटच्या कामाक लायतल्या. ही येवजण सगळे सभेन मानून घेतली आनी भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान बोल्लोल्या इस्तेवाक विचून काडलो आनी ताचे बरोबर फिलिपा, प्रोकारा, निकानोरा, तिमोना, पार्मेनेसा आनी आंतोनिकेच्या 9 शिसा निकलावा. हांकां ताणें 2 दुतां मुखार व्हेले आनी हांणी मागणें करून तांचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिपरत वेतालें आनी जेरुसाल्यात शिसांची संख्या वाडत वेताली आनी पुष्कळ याज्ञिकांनी पर्यान भावार्थाक वेंग मारली. देवाचें उतर हें. आमचो जापाक. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशान असली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन तांकां दिनवासात. 10 तरांची किन्नऱ्यो दवरून ताका सोड गितां गायात. जाबाक. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळी ताची कर्तुवां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार पोट भरला. जाबाक. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां तिकोड्याच्या काळार दाणो दितलो. जाबाक. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. भाग्यवान पेद्रूचे पयले चिटी वेळे वाचो. रितीच्यानो सोमी जेजू जिवा फातर. मनशांनी बरो घालो पूण देवाक विचून काडलो आनी ताजे मोखर मोलादीक फातर. तो ताजे चोरी याद
अशें तुमी जिवे फातर खोशेक आत्मीक बळ बांदून पावतल्यात आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाक मानतात असले आत्मीक योजना भेटून एक पवित्र याज्ञिकी कूल घडोयतल्यात. कारण पवित्र पुस्तकाचेर अशें म्हणलेलें आसा, पळयात सियोनांत हांव एक मनशा सरीचो फातर घालतां. हांवें वेंचून काडलेलो आनी एक मोलादीक फातर तो. जो कोण ताचेर विस्वास दवरता तो फटोवचो ना. म्हणजे तुमकां विस्वास ठेवतल्याक तो मोलादीक, पूण विस्वास ठेवना तांकां तो बांदप्यांनी बरो घालो मनशा सरीचो फातर जालो. आनी मनीस आडून पडटा तसलो फातर मनशाक सगळ्याक उडयता तसले खरो. शब्दाचेर विस्वास दवरूंक ना म्हणून ते तुमकां आदळून पडटात. हेंच तुमकां देवान निर्मळ. पूण तुमकां देवान काळोखांतली भायर काडून आपले विचित्र उजवाडांत पावयल्यात. आपली कर्तृत्वां वापरून तुमकां विचून काडलेलें कूल रियाल याज्ञिकी कूल संस्कारलेलो राष्ट्र आपली काशा परजा देवान केल्यात. देवाचें उतर हें उद्गारात सगळीं उबी रावया. उद्गाराक आमी गायन गावया. आंक C42. आंक C42. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. जुबाबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचें काळीज उचामळ जावं न्हय. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत पुष्कळ सुवातो आसा. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हणून तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात आनी जंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणात. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नकळो. तर वाट कशी जाणो जातल्या? जेजून ताका जाप दिली, वाट, सोद आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची ओळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्या तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. फिलिपान ताका म्हणलें, सायबा, आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका परतीपाळ केलो, फिलीप, इतलो वेळ हांव तुमचे सांगाती आसा आनी आजून तुमी म्हाका ओळखूंक ना. जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता? हांव
बापा सोबे आसा आनी बाप म्हजें सोबे आसा म्हणून तूं सोत मानिनाय? जी उतरां हांव तुमकां सांगता ती हांव म्हजेच वस्तुकी उलयना, पूण म्हजें सोबें आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा. म्हजें सोत मानून घेयात, हांव बापा सोबें आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरात. आनी जो म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव करता ती कर्तुत्वां आपुणूय करतलो आनी ताचे परिशरीत कर्तुत्वां करतलो, कित्याक हांव बापाशी वेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या लावेराचो विसय आमकां आयज फावो जाता तो जावन आसा सोयब्याची सांबाळकाय आमी करूंक जाय. आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकान पळयतात की देवान संवसार रचता आसतना पयलीं सोयब रचली आनी सगळें जातूच शेकी ताणें मनशाक रचलो. आनी हाजे उद्देशी आमकां दिसून येता की आमकां सोयब्याची गरज आसा. आमकां सोयब्याची सारकीच गरज आनी सोयब्या वरवीं आमकां जिवीत आनी जायती देणी आमकां फावो जाता. पूण आमी समजतात की सोयब्याक आमची गरज म्हणून आनी जायत्या झाडांची आमी नश्ट करता, जायतीं झाडां कातरता, जायतीं जे देवान बरें रचून आमच्या हातीन दिलां ती आमी पिड्यार करता. आनी हाकाच लागून आमी आमच्याच जिवितान पळयतात की जायतीं दुयेंसां, जायते त्रास आमकां आमच्या जिवितान आमकां फावो जाता. ताका लागून देवान हो संवसार रचलो आनी आमच्या ताब्यांत ताणें दिला आनी ह्या संवसाराची आमी देखभाल करूंक जाय. तर ताकाच लागून आमी आयकतात जायते फावटी देव आमकां सदांच बक्षिता आनी तो आमची पातकां विसरता आनी नवें जिवीत जिवंक आमकां आदार दिता. मनीस बक्षिता पूण केन्नाच विसरता आनी आमी पळयतात सोय आमकां केन्नाच बक्षिना. तर ताका लागून आमी सोयब्याची सारकी आनी बरे भाशेन सांबाळ करूंक जाय. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, बागेवून फ्रांसीस ऑफ असिसी आमी ताच्या जिवितांत नदर मारता आसतना आमी पळयतात की कशे भाशेन ताणें सोयब्याची सांबाळकाय केली, कशे भाशेन ताणें जानवरांची झाडां पेडांचेर मोग केलो आनी हे झाडां पेडां वरवीं ह्या जानवरां वरवीं ताणें आमकां दाखोवन दिलें की आमकां हांची सगळ्यांची गरज आसा म्हणून. तर ह्यो सोय सांबाळून आमकां देव उलो मारता. भाग्यवान सेबास्त्यानाच्या जिविता वरवीं देव आमकां सांगता की जशे भाशेन भाग्यवान सेबास्त्यान क्रिस्ता भावाक भयणीची सेवा चाकरी करून आपल्या जिवितान उर्बा दाखयली, तीच उर्बा आयज आमचो भाग्यवान सेबास्त्यान आमकां सांगता की आमी सोयब सांबाळूंक जाय, आमी आमच्या सोयब्याची देखभाल करूंक जाय. तर ह्या संवसारान आमी जियेत आसतना खेरीत भाशेन आमी आमच्या जिवितांत नियाळ करुया, निश्चय करुया की आमी हो सोयब आमकां जो दिलेलो आसा, जे पर्यावरण, जो नेचर जो आमकां देवान दिलेलो आसा, ताची आमी राखण करुया, ताका आमी सांबाळुया. जो पुर्वजांनी आमकां बरे भाशेन सांबाळून आमच्या हातीन दिलेलें आसा, तेच भाशेन आमी आमच्या सोयब्याची बरे भाशेन सांबाळ करून आमच्या भुरग्यांक ती फावो करुया. तर आयच्या दिसान वांटो घेता आसतना खेरीत भाशेन आमी देवाचो आदार आनी देवाचें बळ मागुया. खेरीत भाशेन हो सोयब सांबाळून आनी एकामेकाक आमी बरे भाशेन ह्या संवसारांत जिवीत जिवंक देवाचो आदार ह्या दिसा बलिदानान आमी एकामेका सोबे मागुया. आमी सगळे उबी रावन आमी आमचो आभार उच्चारुया. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बाबा.
स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या वचनाराक आनी जेजू क्रिस्तान ताच्या एकल्या सुतार आमच्या सोम्याक तो पवित्र वाक्या गोडमी सांगवलो आगवार मानवी जावन सोलमलो पोंस पिलाताका काल आनी कोस सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका न्ही दिलो तो मेल्ल्या मोदें जेवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो शिवण जालो स्वर्गात चडलो सोर पोतलेकारा देवा बापाच्या उदराक बसला थंय जावन शिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मारता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे भोगसळे कुडीचे शिवणपण शास्त्राचे जिवीत आमेन आमी आमची मागणी बाबार्थान देवा मुखार दवरुया आयज होळी सभेचे सगळे फुडारी भोव करून आमचो बाप साहेब बिस्म साहेब संवसारांतले बीस आनी पाद्री सैमाक मान दिवचे आनी तांचो फावो तो सांबाळ करचो जायतो उत्सव दाखयतात आनी बरें मार्गदर्शन दितात तांचे उलय जायतो येस मेळय म्हूण देवा बापा लागीं मागुया सरकारी अधिकाऱ्यांनी आपली संवसारी दुर्गेंतल्यान सगळ्या जाग्यांचेर शीस सांबाळून सैमाचो आनी सैमान आसल्याचो जायतो सांबाळ करूंक वावडो म्हूण बापा लागीं मागुया आमच्या देव सदस्कारांनी आनी तरणाट्यांनी आपूण देवान विचून काडलेले ते सृश्टीचे कारकरी म्हूण जाणा जावन आपले सैम सांबाळणेच्या कार्यात जायते मिसळ जावन देवाचें मंदीर आनी राज बांदचें काम चालू दवरून म्हूण मागुया आमी कादेकार आमच्या स्वार्थाक लागून आमची जमीन विकून गांव पाड करूंक पावना जावन आमकां जबाबदारेचे गांवकाराक कोण म्हूण बापा लागीं मागुया भो मोगाळ बापा तुझे पुत्र सभेची खतखतीत मागणी तूं आयकून घे तुवेनूच ह्या आमच्या काळजांत घाल्या तर तूंच ते शांती पावय हे आमी प्रार्थना मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं Dana doire velar, आमी गायन गावया आंक C6 आंक C6 Holy Father.
म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागतात. भोव बऱ्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, दुबा वरवीं आमच्या मागण्यांचो आनी देण्याचो पोरमोल तुज्या मुखार सोडून दी. आत्म्यार आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या बलिदानाक फावो ते पोरी वांटून घेवन गोंडवल्यान आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता तुजे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचें सगळें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक बीन वासुया. सर्वेस्पराक पवित्र बाबा, सर्वकाली आमी तुका वागाडूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वाडटा दोबेच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारुती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बळी जावन मरलोलो आनीक तो मरना, पूण सासणाक आसा शिवो. देखून पास्काच्या संताच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोर कल्पार निरंतरी गायतात तुज्या मुखार. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमेर क्रिस्ताची कूड आनी प्रभाव. आपलेच कशें कश्ट मरण सोंसूंक आदी ताणें उलो घेतलो. तुका दिल पासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत सबोर करची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कांस घेतली. तुका नव्यान बीन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी नातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची कांस, नवे आनी सास्त्वीक गोराचे हें रगत. पातकांचे भक्षणे वेलच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत ती वावरतले. ह्या म्हज्या उगडासाक. भावार्थाचो गोड गडगोड दिया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समोर येता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका देन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत सेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर मेस्तालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर.
आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नॅरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुदोर जीवनपणाचो बरपास करून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टी गोतीन गेलेल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आग्वार मारी देवाचे माय संगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुझे, भाग्यवंत दोमरदूत, भाग्यवंत सान सेबास्त्यांव आनी सर्वकाली तुका मनवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या कोणाक सोर परमेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सडोदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्या प्रार्थना गीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो विलायत आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तुज्यो आमची पातकां भरोस आनी आमकां आतांले पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडोनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबाशर अंतरायता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सौम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या उदक लुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर दोय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशेपणपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सैम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दी. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगोड सुवाती. सौम्या म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, तुजें कास्ता म्हाका बरें. प्लीज प्रसादा वेळार आमी गायन गावया D14. D14.
आत्मीक कमुन्या खातीर मागलें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या अज्ञात घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना. म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण समजून हांव तुका वेगळयतां आनी आख्खोच तुका आयकवडटा. तुजे कडसून केन्नीच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या सोडीच्या बाबा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गेलेल्या स्वयंपाक तूं वखद लायता आनी तें नव्यान करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतलेल्या सोडवणीच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची गोठाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फोड आमच्या जिवितांत सोडय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोन पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा. भाग्यवान सेबास्त्या रक्त साक्षी आमचे पासत विनंती कर. प्रार्थया. सर्वेस्वर आमच्या देवा, भाग्यवान सेबास्त्यावान तुझ्या रक्त साक्षात बेर धरिनासतना आपलो बाबात परगट उचारलो आनी दोगल्याक सांपडलेल्या आपल्या बाबा भयणीक बाबार्थान थीग रावूंक धीर दिलो. एक परजोडी देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परब आमी समरमता. खऱ्या बाबार्थान थीग रावून आनी मनशाच्या आज्ञा परस तुज्यो आज्ञा काडून तुजी भलादीक करपा आमकां दी. हें आमी मागता आमच्या सगळे जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन.